म्हाका आमचे माजी मुख्यमंत्री ताका फूल देऊन स्वागत करता. वॉर्ड क्रमांक 2 हो कालच्या फाटी लेडीज आशिल्लो, आता जनरल जाला. थंय आमी चंद्रशेखर बेदकर जो माजी नगरसेवक आसा तांकां थंय कॅन्डिडेट दिल्ली आसा. वॉर्ड क्रमांक 3 हो ST रिझर्व आसा, शेड्यूल ट्रायब. थंय मिसेस बार्बरा मार्टीन करास्को. वॉर्ड नंबर 5 हो आशिल्लो थंयच आमचे कॅन्डिडेट्स मिसेस निशा नागेश मयेकर. वॉर्ड क्रमांक 6 हांगा लेडीज OBC असो रिझर्व आसा. थंय आमकां गोवा युनिवर्सिटीचे प्रोफेसर डॉक्टर विशाली सुभाष कांद्रेकर. वॉर्ड नंबर 7 हो OBC रिझर्व जाला आणि थंय आमचो मिस्टर संतोष कोरगांवकर हो आमचो कॅन्डिडेट आसतलो. वॉर्ड नंबर 4 आसा तसो आसा. थंय पयलीं लेडीज आशिल्लो, आतां जनरल जाला मिस्टर सुशांत हरमलकर आमचो भाजपचो मंडळ अध्यक्ष. वॉर्ड नंबर 8 मिसेस मार्लिन डिसोजा. वॉर्ड क्रमांक 9 हो आतां लेडीज जाला. थंय डॉक्टर K मॅथ्यू ब्रगांजा. वॉर्ड नंबर 10 हो OBC रिझर्व जाला. थंय मिसेस प्रिया वल्लभ निशार. वॉर्ड क्रमांक 11 हो SC रिझर्व. थंय मिसेस किशोरी किशोर गांवकर हे आमचे कॅन्डिडेट आसा. वॉर्ड क्रमांक 12 हो परत OBC रिझर्व जाला. थंय आमचो आशिर्वाद T खोर्जेकर. वॉर्ड नंबर 13 हो लेडीज जाला. थंय OBC आशिल्लो रिझर्व, लेडीज जनरल. थंय आमची इंजिनियर श्रिया निशिकांत साळगांवकर सेम कॅन्डिडेट. चौदा आमचो जनरल आसा. थंय साईनाथ राहुल हो आमचो कॅन्डिडेट आसा तसो आसा. वॉर्ड क्रमांक 16 हो आतां जनरल जाला. थंय विश्वास साळगांवकर हो आमचो कॅन्डिडेट आसा. वॉर्ड नंबर 17 हो आतां लेडीज OBC रिझर्व जाला आणि थंय मिसेस सुचिता सुनील गोवेकर ही आमची कॅन्डिडेट. वॉर्ड नंबर 18 हो लेडीज रिझर्व आसा. थंय मिसेस मनीषा रोहन कवळेकर ही आमची एक्स काउन्सिलर आशिल्ली ती कॅन्डिडेट आसा.
वॉर्ड नंबर 19 मिसेस रेणुका एलियास रूपा गुरुदत्त भक्ता. वॉर्ड नंबर 20 हो जनरल आसा थंय आमचे दीपक मादेश्री हो कॅन्डिडेट आसा. वॉर्ड नंबर 15 हो स्वप्नील शिरोडकर हो आमचो कॅन्डिडेट आसा. म्हापसा डेव्हलपमेंट फ्रंट जो आम्ही गठीत केलो तांचे आमचे बाकीचे मेंबर बाब पेडणेकर बाब आमचो ज्ञान प्रसारक मंडळाचो अध्यक्ष श्री कृष्ण पोकळेजी, मागीर तशेंच आमचे व्यापारी राजन पानकार, सलीम इसानी, फिरोज खान तो आज पावूंक ना. हांव मागता आमचे डेव्हलपमेंट फ्रंटा वरवीं आमचे आमदार बाब जोसुआ डिसोजा तांणी प्रेस कॉन्फरन्स फुडें व्हरचें. सगळ्यांना देव बरी स्वास्थ्य. आयजच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे मदीं आसा आमच्या गोंय राज्याचे एक्स CM बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर, तशेंच आमचे प्रमुख गेस्ट बाब वेर्णेकर, बाब पोकले, बाब पानकर, बाब इसानी आणि आमचो पॅनल कन्वेयर बाब रुपेश कामत. तशेंच आतां तुमकां दाखयलेले आमचे पॅनलाचे कॅन्डिडेट्स, तशेंच प्रेस मिडिया. फाटल्या फावटी आमी पॅनल डिक्लेअर केल्ले, तितून आमकां आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी आयली. त्या कारणाक आमी तुमचे मुखार परत आयज बसून आसा टू अनाउन्स द न्यू पॅनल फॉर द म्युनिसिपल पोल्स 2021. हांव उमेदीन परत अनाउन्स करूंक सोदता की वी हॅव अ गुड ब्लेंड ऑफ द रायट कॅन्डिडेट्स and that we have nominated these people from feedback by the voters. जे त्या वार्डान वोटर्स आसा, आमचे लोक जे आसा, जनते कडल्यान फीडबॅक घेवनूच आमी जी नांवां आयज आमी तुमकां सांगल्यात, लोकांक कन्सल्ट करूनूच आमी ही नांवां तुमकां आयज आमी कॅन्डिडेट सिलेक्ट केल्या. And we have announced the panel today, taking feedback from each and every supporter that we have from each ward. The most exciting things that I have to announce today is that we have 13 out of 20 new faces in this panel. फाटले टर्म जे काउन्सिल आसले तितूंतले 4 एक्स काउन्सिलर्स आसा. हाजे पयलीं काउन्सिलर आसले तितूंतले 3 जाण आमच्या पॅनलाचेर आसा. युवा रिप्रेझेंटेशन जाय आसलें म्हणून हांव, कारण युवा आमदार म्हणून वी हॅव गिवन 4 युवा द ऑपॉर्च्युनिटी टू बी ऑन दिस पॅनल with a total of 20% representation. And most importantly, Mahila, we have given a total of 11 out of 20 ladies in this panel, which is 55%. Court and direction dille ki 33% दवरचे म्हणून, तरी आसतना आमी we have gone above and beyond these numbers and ensured that we have given 55% opportunity to ladies. The reason we have given so much representation is to promote women empowerment, and we are going towards a more empowered Mapusa. And Maka disana ki any other municipality in the state of Goa has given such an opportunity to Mahilas. Just as Mapusa sets the trend for being the constituency that used to elect its MLA with the highest voting in the past,
फाटल्या फावटी बाय इलेक्शनाक they elected me as the youngest MLA in the state of Goa. The post of chairperson is being reserved for ladies F40. And I have full faith in the constituency of Mapsa that it will elect all 11 women from this panel. Mapsa being the trendsetter will this time set the record to be the first female-dominated municipal council in the entire state of Goa. We will also be announcing our manifesto in this फुडले येता त्या दिसान आमी अनाउंस करतले. With this, I wrap up my दोन शब्द and I will hand it over back to the convener, Lokesh Rao. आमच्या मध्य आमचे माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आसा. गेले 1.5-2 महिने ते आमकां मार्गदर्शन करता आणि 23 तारीख पर्यंत जे आमचे इलेक्शन डे पासून ते हांगा म्हापशांत तळ ठोकून आसतले. हांव मागता आमचे सराक की तांणी प्रेसाक संबोधीत करचें. म्हापशेचे आमदार बाब जोशुआ, आज जो आम्ही फ्रंट फ्लोट केला म्हापसा डेव्हलपमेंटल फ्रंट, ताचे कन्व्हेनर रुपेश बाब कामत, ह्या फ्रंटाचे एस्टिम्ड मेंबर्स बाब श्रीकृष्ण पोकळे, बाब राजन पानकर, सवी मिसाळी, प्रकाश पेडणेकर आणि हेर सगळे आज दुसऱ्यांदा म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाचे निवडून येवपा खातीर म्हापसा डेव्हलपमेंटल फ्रंट एका म्हयन्या नंतर इन व्यू ऑफ कोर्ट ऑर्डर आमी परत डिक्लेअर करता. आमच्या आमदारान त्याचे बऱ्या पद्धतीन विश्लेषण केलं. समाजात महिलांची संख्या साधारण 50% असता आणि राजकारणात 50% रिप्रेझेंटेशन मेळना म्हणून कॉन्स्टिट्यूशनान 33%चे बंधन घातलेले आसा. म्हापसा डेव्हलपमेंटल फ्रंटान हांगासरले नगराध्यक्ष पोस्ट, प्रेसिडेंट पोस्ट व चेअरपर्सन हो पोस्ट महिलेक रिजर्वड आसा. हे लक्षात दवरून मोठ्या प्रमाणात किंबहुना म्हाका दिसता खंयच्याय नगरपालिकेत येद्या मोठ्या संख्येन महिलांक प्राधान्य दिवप हे पयलेच फावट जालें आसतलें. आमच्या आमदारान सांगल्या प्रमाणे आमी कोर्टाच्या मार्का पर्यंतूय रावूंक ना. वी हॅव सरपास्ड दॅट आणि 20 पैकी 11 महिला दिल्यात, जेतून 55% रिप्रेझेंटेशन महिलांक दिला. हे एक खूप खोशयेची गोष्ट दिसता आणि एक वेगळो आदर्श घालपाचो आमी प्रयत्न केला. गोंयभरांतली प्रत्येक म्युनिसिपालिटी जरी महत्वाची असली तरी आमी म्हापसा कडेन पळयतना अत्यंत जास्त महत्वाचे आमी धरताले. म्हापसा जरी कॅपिटल सिटी नासली तरी म्हापशाचे काही महत्व हे आगळे वेगळे आसा. म्हापशाची बाजारपेठ जी केवळ गोव्यातच न्हय, जगभरांतले म्हणजे कोण गोव्यात आयलो जाल्यार म्हापशेच्यान अमके हाड अशें सांगता. त्यामुळे म्हापशाचे जे वैशिष्ट्य, वेगळेपण, मोठेपण, खासियत आसा ती स्वाभाविकपणे म्युनिसिपालिटीकूय येता. म्हापशाची म्युनिसिपालिटी ही म्हापसा शहरापुरती जरी सीमित असली तरी पूर्ण बार्देसाचेर ती इन्फ्लुएन्स करता. पूर्ण बाजारपेठेत बार्देसांतले लोक असतात, दुकानवाले व्हडले धंदेकार असत आणि बारकी वेंडर्स असत, पूण पूर्ण तालुक्यांतसून ती निश्चित येतात आणि त्यामुळे म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो प्रभाव हो सगळ्या 7 मतदारसंघाचेर म्हापसा धरून आसता. हाच्या पलीकडे कुशिकचो बार्देस, कुशिकचो दिवचल, पेडणे हाच्यारूय ताचो प्रभाव आसता. म्हापशाक आनीक महत्व आमचें म्हणजे
म्हापशान आमकां भारतीय जनता पक्षाक मुख्यमंत्री पदाचो मनीस मनोहर पर्रीकाराच्या रुपान दिला. म्हापशान उपमुख्यमंत्री पदाचेर पावणारो बापूश डिसोजा जो आज आमचो मित्र तो दिला. खरें म्हणजे तो म्हापशा रिप्रेझेंट करता आसतना म्हाज्या सारक्या भायल्याक केन्ना हांगा येवचें पडूंक ना. हांव भायलो म्हणना पूण मतदारसंघा भायलो बाकीची सगळी मंडळी मतदारसंघांतलीच आसा. बाबुशा कडेन म्हजें आसनालें प्रेम म्हजे संबंध आनी एकूणच बाबुशाचो चलो जोशुआ आज आमदार आसा. तो आमदार जाल्या नंतर ताच्या नेतृत्वा सकल पयलेच फावटी हांगा म्हापसा म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जाता ताचोय आग्रह आसलो आनी त्यामुळे हांव हांगा व्हडलें थोडें लक्ष दिता. तशें आमच्या रुपेश बाबान सांगलें तशें तळ ठोकून आसा अशें ना, येवन वचून आसता. ताका इच्छा आसा, ताची इच्छा आसा हांवें तळ ठोकचो म्हणून. एक जशें महिलांचे बरें रिप्रेझेंटेशन ह्या पॅनलाचेर जाल्लें आसा तशें एक्स चेअरपर्सन आमच्या भितर एक आसा, एक्स वायस चेअरपर्सन एक आसा, मागीर एक्स कावन्सिलर्स 4 आसात आनी 14 न्यू फेसीस आसात. 70% ऑफ देम आर टोटली न्यू फेसीस. एक हांच्यात आसणारी म्हणजे पयलेच फावट म्हापशा आमी बद्दल विचार करीत युनिवर्सिटी डॉक्टरेट जाल्ली प्रोफेसर आसा PhD, एक इंजिनियर आसा, एक होमिओपॅथीक डॉक्टर आसा, एक प्रख्यात बिझनेस विमन आसा, 7 जण बिझनेसमॅन आसा. एक कालूच राजीनामो दिवन सरकारांतसून इलेक्शनाक उतारलेलो एक आसा. म्हणजे आपणें सोशल वर्क करपाचें थारायलां आनी त्यामुळे शासकीय नोकरी रिजायन दिवन आयिल्लो एक आसा. 2 प्रायवेट एम्प्लॉईज आसात आनी 5 गृहिणी आसात. एक हातून आनी एक वैशिश्ट्य म्हणजे आमचे ह्या 20 जाणांक फॅमिली राज्य रिप्रेझेंट जाल्ले खंय ना. नाल्यार घोवूय आसा, बायलूय आसा, बापूय आसा, पूत आसा, नाल्यार भाव एक, दुसरो भाव एक, अशें खंयच जाल्लें ना. आनी एक सर्वसामान्य रिप्रेझेंट करणारी ही टीम आसा आनी ह्या टिमीक म्हापशेकारांनी स्विकारलेली आसा. फाटले फावटी आमी इलेक्शन जेन्ना डिक्लेअर जाल्लें आनी आमी कॅन्डिडेट्स डिक्लेअर केल्ले तेन्ना थोडीशी कॅन्डिडेट्स डिक्लेअर करता आसतना थोडी खंय गडबड जाल्ली, फीडबॅक बीन घेवप जाय तितलें जाल्लें नासलें. हे फावटी वी हॅव डेफिनेटली इम्प्रूवड अपॉन इट आनी प्रॉस्पेक्ट्स आनी आमचे वाडलेले आसा. आज सगळे उमेदवार आमी तुमच्या समोर दवरले. त्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आसतना आमचे पत्रकार मित्र जे आसात तांणी ह्या ग्रुपाक जो म्हापसा डेव्हलपमेंटल फ्रंट आसा, ज्या फ्रंटान हो स्पॉन्सर केल्लो आसा, प्रपोज केल्लो आसा, ताच्या फाटल्यान तुमच्यो सदिच्छा अशी इच्छा आनी प्रार्थना व्यक्त करून हांव म्हज्या वाणयेक विराम दिता. क्वेश्चन्स पण विचारून द्यायला. आणि एक अनाउन्समेंट करता की वॉर्ड क्रमांक 2 जो कॅन्डिडेट आशिल्लो चोडणकर बाब ताणें आमच्या थंयच्या कॅन्डिडेट चंद्रशेखर बेनकर हाका सपोर्ट केला. दुसरे वॉर्ड क्रमांक 10 हांगा निलेश घाटवाल म्हूण आशिल्लो, ताणें फॉर्म भरलेलें. ताणें सुद्दां आमचे वॉर्ड क्रमांक 10चे कॅन्डिडेट मिसेस प्रिया साळगांवकर हांचे सपोर्ट करून विड्रॉ केल्ले आसा. आनी वॉर्ड क्रमांक 2 सावयो आजोलेदो आमचो BJPचो बूथ प्रेसिडेंट ताणें फॉर्म भरलेलो. ताणें अखेर आज
चंद्रशेखर बेनकर हांकां सपोर्ट करून फॉर्म विड्रॉ केला. कितें क्वेश्चन विचारलें असल्यारूच विचारप, प्रश्न निर्माण करप न्हू. Pashikar sir, you have just said that there is no family Raj here. But there are a lot of candidates who have kept their wives, husbands, sisters. So political legacy is right. Now, what I mean to say, husband and a wife, husband representing one ward, wife in another, or father and son, father and daughter, or brother and brother, अशें आमी खंयच जावपाक दिलें ना. काही जाण इच्छुक असतात, पण ते नाका. मॅक्सिमम 20 कॅन्डिडेट्स हे 20 इंडिपेंडेंट फॅमिलींतसून आसचे. Yeah, I understand, but political legacy is there, right? So that is a virtue. That is the Is that a virtue? no sir, not at all. Okay, महिला रिझर्वेशन आसा थंय आदी earlier maybe it was represented by father, probably a daughter is proposed or wife is proposed. ताचे गुडविल असता न्ही, आनी दुसरो बरो कॅन्डिडेटूय मेळचो पडटा न्ही. दुसरे कोणाक तरी नवीन कोणाक तरी उलोवन फुडें काडप, तांकां पब करप, हाचे परस एक्सपिरियन्स्ड मनीस घरांत आसता. And that is why in the absence of husband, wife, or in the absence of wife, husband has been nominated. So, what is the main point of your manifesto? So, like, what will be the Manifesto is yet to come. And in days to come, we would come out with a beautiful manifesto. आणि परत मिळूया न्ही. So what is the target out of 20? What are you aiming for? त्याच्या दोनांसून एक्झॅक्टली 50 out of 20. We are trying to get 20 out of 20. Yeah. Any chairperson candidate like We will declare that later. There are 11 options. But definitely it will be one among these 11. तर तुमच्या आज कॉन्फिडन्स भरपूर आसा तुमकां सांग आनी कांय प्रश्न विचारिना. थँक्यू. त्या टीव्हीचो सगळं ग्रुप घे ना. जॉईंट बीजेपी व्हॉट्सअप आमकां 2 कडेन फॉर्म भरलेले जिमी चोडणकर चल फोटो घे. सगळे भरले तुम्ही सगळे
फ्रंट पेज